नमस्कार सगळ्यांक येवकार। आयज प्रभावी गोंयकाराच्या ह्या आमच्या नवीन सिरीजान तुमचें स्वागत करता। आयज आमी ही सिरीज घेवन आयिल्ली आसा स्पेशल फॉर ओन्ली मकर उत्सव। आयज आमच्या अंत्रुज महालात आयच्यान मकर उत्सव चालू जातले। सगळ्यांक खबर आसा आयज नवरात्र उत्सवाचो पयलो दीस आनी आयज आमी अशा जाग्यार आयिल्ले आसा मंगेशी ह्या गांवान। सगळ्यांक खबर आसा मंगेशाचें देवूळ हें जगभर प्रसिद्ध आसा। अशा ह्या देवळान आयिल्ले आसा आनी आमी आमच्या महेश काका कडल्यान जाणून घेवया की आमच्या मंगेशी गांवान मकर उत्सव कसो साजरो करता आनी कितें साजरो करता। हांव सगळ्यांक नमस्कार करता। देव तुमचे मंगेश कल्याण करतलो आणि मग सगळ्या लोकांक विनंती आसा की तुम्ही एक दीस तरी मंगेशी हे 9-10 दिसांनी एकदां मकर पळोवचें आणि देवाचे आशीर्वाद घेवचे। आता हे देवूळ पयलीं हांगा नाशिल्लें। हे देवूळ कुठ्ठाळ म्हणटा तेन्ना कुशस्थळी म्हणटाले। 1567 तें देवूळ हांगा हाडलें आणि त्या नंतर हे देवाचें वैभव वाडत गेलें। सो हांगा सगळे तरेचे सण फेस्टिवल जातात। सगळे हांगा मखराचो हो सण एकदम अतिशय आणि वेगळो रितीन कारण नवरात्र उत्सव देवीचो पूण हांगा आमी जो पळय साजरो करतात देवाक आमी डिफरंट तरेच्या वाहनाचेर बसयतात। नंदी बसून त्या वाघा पर्यंत आणि प्रत्येक दीस मुर्ती लास्ट दीस आमचो बैरागी आमी हें करतात। अंदू प्रत्येक वर्सा 9 नवरात्र येता पूण ह्या वर्सा 10 आयल्यात आणि 10 नवरात्र आमी गंडबैरी म्हणटा तो करतात ते आणि हे खंयच जायना फक्त मंगेशीतूच जाता गंडबैरी। तर तुम्ही पळोवपाक अवश्य येवचें। आणि हांगा मखर हालयता आसतना आमचो एक विशिश्ट सिस्टम आसा ते पळयतकच तुमकां कशें तें कळटलें। सदांच मखर 10 ते 11 साडे 11 पर्यंत जाता। आज सोमार आशिल्ल्या कारणान पयलीं पालखी जातली आणि मागीर मखर जातलें। कीर्तन आसता त्याशिवाय हांगा लोकांक नैवेद्य आसता। आता हांव जेन्ना ल्हान आशिल्लो तेन्ना आमी स्पेशल महेश काका मखर हालयता 10व्या दिसा ते पळोवपाक येताले। तुमकां एक असो प्रश्न करता हांव की जेन्ना तुमी मखर हातान धरता तेन्ना तुमकां कितें उर्जा येताली किंवा कितें तुमकां दिसतालें जेन्ना पयलेच फावट तुमी तेन्ना मखर हालयताले तेन्ना? जेन्ना मखर हालयतना एक तर तो पळय एक वाजप आसता त्या वाजराचेर एक तुका एक अशी विचित्र हें येता एक दैवीक येतात आणि त्या विचार मखर हालयतात आणि त्या मखर हालयता आसतना तुमी हे जाता आनी तूं आडमेतीन फिरयतात आणि ते बरोबर तालाचेर येता। आमी लोकांक आमी पयलीं आमी जाणटेले हालयताले तें पळोवन आमी तातूंत हांव शिकलो आनी हांव ते हालोवंक लागलो। आतां म्हाका तोय बी हालयता आनी कितें वेगवेगळ्या तरेन मखर हालोवपाचो प्रयत्न करता ते मागीर भुरगे जावं जाणटे जावं। ही जी परंपरा आसा ती आमी जपून दवरलेली आसा आणि अशीच फुडें वतली। हे मखर हांगा 100 वर्सां पयलीं सुद्दां जातालें। आमच्या यादीत तरी 100 वर्सां पेक्षा वयर जातले। तुम्ही आता कितकी वर्सां जाली हाका मकर हे करता? हांवें जवळ 55 ते 56 वर्सां मकर हालयला। आणि मेनली दसरो आता जे आता 10 दीस जातले 11व्या दिसा ह्या वर्सा दसरो आयिल्लो आसा। दसऱ्याक कशें कितें हांगा हें करता? दसऱ्याक हांगा सिमोलंगन जाता तेन्ना देव पालखेंतल्यान थंय होळीपेड म्हणून आसा थंय वता आणि थंयच्यान सोने लुटून तो देवार परतून हांगा येता। तो एक मोठो उत्सव आसता। हांगा दसऱ्याची पालखी आसता दसऱ्याची सांजची 4 साडे 4 नंतर जाता आणि आमी सोने लुटता थंय। आता तुम्ही एक उल्लेख केलो जो 11व्या दिसा म्हणजे मदल्या दिसान एक हें जाता गंडभैरव ताचे मातशें तुमी सांगचे लोकांक कितें आसता आणि गंडभैरव म्हणटा एक मोठो पक्षी आसता तो सद्या दिसना पूण ताका 2 तोंडां आसतात अशें म्हणून आनी हांगा देवळांत ताजे फोटो आसात वयर माजेर ते गंडभैरव म्हणजे हॅविंग 2 माउथ्स अशें म्हणटात आणि तो ताका प्रचंड शक्ती आसता अशें लोक सांगतात। आमी फक्त चित्राचेर पळयला पूण तें पळोवपाची 2 तोंडां अशीं दिसतात 2 तोंडां आणि हे फक्त आमच्या मंगेशीत जाता। सगळ्यांनी तुम्ही मुद्दाम केन्ना जातलें काय 7व्या किंवा 8व्या दिसा आमी तुमकां हेजेर सांगतले 7व्या किंवा 8व्या दिसा जातलें त्या दिसा मुद्दाम तुम्ही येवन गड्डबैरी करताले तुम्ही येवन मुद्दाम हेजो आस्वाद घेवचो पळोवचें मखर कशें हालयता आनी आमी आमचें वाजोवप कशें आसता तें
आणि वाजवतेली स्टायलूच वेगळी तालूच वेगळी असता ते म्हाका दिसता हांगा आमी अंत्रुज म्हालान फक्त मंगेशानूच आसा वाजोवपाचें सगळीकडे सगळीकडे वेगवेगळे हांचे मातशें वेगळें आसा वेगळें आसा बरोबर इवन अंत्रुज महाराज सगळेकडे बरें वाजयता बरें वाजयता सांगा प्रत्येकाचो ताल वेगळो आसा हांचो ताल वेगळो वेगळो आसा बरोबर म्हणजे त्या तालाचेर सुद्दां आमच्या मखर हालोवपाची एक आणि बरें उर्जा आसा बरें वाजंत्री आसात वाजयणारे तातूंत एक तुका इन्स्पिरेशन दितात Inspiration दिता. उत्साह येता बरोबर. आणि ते सोपूच न्ही अशें दिसता तुम्ही 10व्या दिसा घालयता न्ही काय केन्नाय तुमकां मदीं आतां दावेली चड घालयता चड घालयता बरोबर दाखल 10व्या दिसा आमी सगळे येता हांगा मखरोचो महेशाका स्पेशल आलयता ते पळोवपाक सो विश यू ऑल द बेस्ट देव बरें करूं तुमचें अन्नदान तस्मात् कारुण्य भावना रक्ष मंगेश कल्याण करू देवा धन्यवाद तुमचा तुमचो मोलादीक वेळ तुम्ही आमच्या खातीर दिल्या बद्दल थँक्यू बरें